वाठारांतल्या दुदसागर धबधब्याचेर पर्यटकांक यो वच करपाक दुदसागर न्हंयेंत रॅम्प बदला अशी म्हायती थळावे आमदार गणेश गांवकार हांणी दिली. तशेंच पर्यटकां खातीर वेगवेगळे उपक्रम राबयला अशें ताणें रॅम्पाची पळोवणी केल्या उपरांत सांगलें. देखून पर्यटकांनी लाव घेवचो अशें आवाहन ताणें ह्या वेळार केलां. हे दुधसागरा वचपाचें पळय हें आसा न्ही, न्हंयच्यान उदक जेन्ना पळय आमी थंयसर झिपी तेन्ना ह्या झिपीक लागून कितें जातालें, सगळें उदक कितें सामकें खजूर जातालें, पोल्यूट जातालें. उदक पोल्यूट जातालें कशें, गाडी गेली उदकांतल्यान म्हणटली ते शिकऱ्याक बिकऱ्याक सगळ्या लागून कोता माती बिती सगळी सामकी वयताली व्हांवून. ते पयलीं रॅम्प केली. हेजे पयलीं आमी ते हेका केल्लें, कित्याक भेंडी फातरा कडेन केल्लें. भेंडी फातरा कडेन केलें तें सक्सेसफूल जालो प्रयोग जालो. आतां हें जर केलें जाल्यार हो विशय कंप्लीट जातलो म्हणून सिस्टमॅटिकली आतां हें कंप्लीट जालें आनी वेवस्थीत कोणाक गेस्टां बिस्टां आरामशीर वचूंक मेळटलें. बरें एक एन्जॉयमेंट रायड आसलेलो.